आमचे Start. Yes. आमचे मनीष कासदार, बाब डेरिक ओब्रायन, म्हजो इश्ट बाब गणेशम शिरोडकर, आदले मडगांवचे म्युनिसिपालिटीचे अध्यक्ष, काउन्सिलर, बाय डॉरिस, आमचे टीएमसीचे वरिष्ठ फुडारी, हांगाजीर आशिल्ले दुसरे मिनिस्टर, members of the press, Poinanal Mahado. आज एक केरीत दीस जावन आहा आनी ह्या केरीत दिसाक आमचे इश्ट बाब गणेशम शिरोडकर एक बरें पावल फुडें मारता आनी हें पावल म्हणजे आनी ताच्या जिवितांत खुबशी उदरगत सुदरप विकास लोकांची सेवा केल्ली आहा पण आयचे पावल महत्वाचे म्हजे नदरेन कित्याक ते टीएमसीन भितर सरता ताच्या आंगांत रोगतान जे गूण आहा हे लागशिल्ल्यान आमी पळयल्या आनी ही लिडरशीप क्वालिटी ताणें आपले जिवीतभर दाखयल्ली आहा तर आयच्या दिसाक हांव तुमकां येवकार दिता तुमकां बरो यो सावंड येता आनी समजता की तुमच्या फाटल्यान जे एक्सपिरियन्स आहा जो अनुभव आहा हो तुमी लोकां पासत वावुरतले लोकां पासत वावर करतले कश्ट काडटले सेवा करतले आनी ह्या मडगांवच्या मतदारसंघांत जे लोक एक आदोल बदल जातलो म्हणून आशेन रावल्ले आहा तुमी लोकांची जी मागणी आहा लोकांचे जे स्वप्न आहा ते पूर्ण करपाक वावुरतले मडगांवच्या मतदारसंघांत आनिकूय उदरगत सुदरप वाडटले आनीक लोकांची सेवा जातली आमचे आवडे व्हडलो येवकार व्हडलो येवस तुमकां आवडेता आनी तेच बरोबर तुमचे जे इश्ट आहात तांकांय आवडेता Good. No, boss. Start. Manis, खासदार, डेरेक, जे म्हणजे पॉलिटिकल करियर सुरू केल्ले ज्या मनशा बरोबर जो आमचो आज MP जावन आसा बाब लुईजीन फालेर तेजे आतां सगळें खूब काम हांवें खूब वर्सां केल्या आनी बाय डॉरीस म्हणजे पयलींचे कलीग म्युनिसिपालिटी आज हांव तृणमूल काँग्रेस पार्टी जॉईन जावपाक म्हजे खुशेन आमी सगळे उदरगत जी सुदारणा जी 3-4 म्हयन्या भितर जो डेव्हलपमेंट जाता तेजेर बारीक विचार करून हांवें हें डिसिजन घेतिल्लें आसा हें डिसिजन हांवें कसलेच गडबडीन कित्याक कसलेच गडबडीन घेतिल्लें ना हें आयचें जे राजकारण सगळें गोंयचें आज हांव 30-35 वर्सां पळयतां की हाका आतां इन फ्युचराक फुडें ममता दिदीच्या तिचे एक इन्स्पिरेशन आनी तिचे जे कितें बायलां खातीर चळवळ आसा
हे सगळें पळोवन म्हाका दिसलें की फुडें जर सरतलो जाल्यार आज तिचे हात आमी बळकट करपाची गरज आसा. ह्या दृश्टीन हे एकूच नदर सगळें उदरगत तिची फुडें जातली, तिची थंय जाता, बायलां खातीर जे वावरता तें पळोवन म्हजें मन अशें जालें की हांव जावं म्हजे मित्र सगळे फ्रेंड आमी ह्या पक्षा बरोबर फुडें गेले जाल्यार आमकां कितें तरी आमकांय बी आनी गोंयचे उदरगती खातीर गोंयाकय बी ताचो फायदो जावंक शकता. आमी फॉर एग्जाम्पल हांव आतां मडगांवचे बाबतींत जर उलयत, मडगांव आज आमचो आमदार आसा, ताका 28 वर्सां जालीं. नदरेक दिसपा सारकें आनी दोळ्या फुडें कितें आसा अशें दिसपा सारकें कसलेंच काम मडगांव म्हाका दिश्टी पडना. हांव जल्मलो मडगांव, हांव ल्हाना व्हड जालो मडगांव, पूण हें काम ना जावपा फाटलें कारण कितलींशीं आसतलीं. पूण लास्ट सगळ्यान इम्पॉर्टंट काम जो आसा तो 28 वर्सां फाटलीं 15 वर्सां तरी लोक कितें तरी चेंज जाय काय म्हणून रावताले, कितें तरी चेंजीस करया म्हणून. पूण लोकांक चान्स मेळनाशिल्लो. कित्याक जे मडगांव हे आमचे आमदार आनी बीजेपी दोगूय जाण मॅच फिक्सिंगाक चलताले हेंची, आनी ही फ्रेंडली मॅच तेंची. अशेंच करत ते आतां पर्यंत 28 वर्सां काडली. बीजेपी केन्नाच सिरियस नाशिल्ली. पूण म्हाका दिसता आज हो चान्स, हांव फर्स्ट टायम कॉन्टेस्ट करता. म्युनिसिपालिटीक हांवें 3 कडेन कॉन्टेस्ट केले कावन्सिलर म्हणून. 3 वेगवेगळ्या वाठारांनी हांव निवडून आयला. हांव 2दा मडगांव म्युनिसिपालिटी चेअरमॅन जाला. म्हाका खुबसो काम करपाचो वाव मेळ्ळो. पूण जे डेव्हलपमेंट जसो जावंक जाय आशिल्लो तसो जालो ना. ह्या खातीर आतां म्हाका दिसता की फुडें जर कितें डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार ममता दिदीचें तिचें एक स्वप्न आसा, तिचें जें इन्स्पिरेशन आसा तिच्या अंडर आमी काम करप गरजेचें अशें म्हाका दिसून आयलें. आनी हें जें मॅच फिक्सिंग जें गोंयान मडगांव चलता, गोंयभरची म्हाका आयडिया ना व्हडलीशी, मडगांवचें तरी हांव सार लागींच्यान पळयतां. फर्स्ट टायम आमच्या आमदाराची डिफीट केला तेन्ना हांव इलेक्शन एजंट बाबू नायकालो. तेन्नाच्यान हांव आतां पर्यंतचें सगळें राजकारण इलेक्शनां हांव पळयत आसा. सुसेगाद आमचो आमदार सुसेगाद आसतालो, आपूण जिखून आयलो. कॅन्डिडेट कोणूय येवं तांचो बीजेपीचो, तांचे फिक्सिंग वयर चलताले. हे मडगांवचे बाबतींत गोंयभर तांचे वेगळे कितें आसत म्हाका आयडिया ना. पूण आतां हो टायम आयिल्लो आसा. आज जर हांव जर फाल्यां जर इलेक्शन कॉन्टेस्ट जर केलें जाल्यार थंय काँग्रेस आसची ना, थंय फायट जातली टीएमसी आनी बीजेपी. कारण होच एक तांचो एक हे आशिल्लो, सदींच चान्स घेतालो कोण तरी हे तिसरो कोण तरी रावूंक जायना, हो एकूच हे ताचो हेतू आशिल्लो आमच्या आमदाराचो. आतां म्हाका दिसना की ताजी पार्टी, ताजो पक्ष, काँग्रेस पक्ष थंय मडगांव आसतसो. ही फायट जातली म्हजी आनी बीजेपी भितर, आनी ती फायट हांव कसल्याय परिस्थितीन जिखपाचो प्रयत्न म्हजो आसतलो. सगळे पार्टी आसात, सिनियर लिडर्स आसात, बाय डॉरीस आसा, हे सगळे बरोबर आमी एकवटान फुडें वचून ह्या फाटी ही मॅच फिक्सिंग चेंज करून लोकांक चेंज जाय, पण लोकांक उपाय ना. आतां ह्या फाटी लोक म्हजे बरोबर रावन फुडें सरून म्हाका आदार दितले हाजे भितर इल्लोय दुबाव ना. लोकांक चेंज जाय आनी ती चेंज जातली. हें इतलें सांगून देव बरें. करपा सारकें जर पळयत न्ही खूब वस्तू आसात, पूण कांयच जालें ना. एक आमकां एक पार्किंग लॉट ना, एक आमकां बस स्टँड ना, एक आमकां मडगांवा भितर एक फिश मार्केट बरें ना. पोर्चुगीज टायमा वयल्यान डेव्हलप सिटी मडगांव म्हणटा ती. रेल्वे स्टेशनार आमच्या आमदाराच्या घरा कडल्यान 100 मिटरांचेर सगळं मारामारी जाता, ड्रग्स विकतात, तकले फोडटात एकमेकांचेर. कसलो डेव्हलपमेंट ना. लोकांक एक तरेचो भंय म्हणटा तो ना. जे सगळे एंटी सोशल एक्टिविटी चलता तांकां कसलोच भंय म्हणटा तो मडगांव उरलो ना. फक्त आनी फक्त आपली खुर्ची हाजेर मडगांव चलना. खुबश्यो वस्तू जावपाची गरज आसा, त्यो कांयच जालें ना. हय, हांव आतां कावन्सिलर आसा. खूब जावपाचें आसा. जी कामां जे आमदाराच्या हातान आसतात कावन्सिलराचे त्या लेवलीचेर जायना. सर्टन जी गव्हर्मेंट लेवलीचेर काम करपाचें आसा ती आमदारानूच करूं जाय, कावन्सील करूं शकना. आयज तूं टीएमसीन जॉयन जाला, कांय दिसा पयलो तूं सीएमाक मेळ्ळो सांजचें, कित्याक कारण? हांव सीएम, गोंयचो सीएम. हांव खुबशे कारणाक वचचें पडटा. हांव एक धंदेकार.
हांव प्रत्येकाक मेळटा ओके आणि त्याचे कितले मिनिस्टरांक मेळटा म्हणजे बरें रिलेशन तेचे कडेन आसा डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट करता कितें डेव्हलपमेंट न्ही म्हजो धंदो आसा स्वताचो ताका लागून डेव्हलपमेंटाची मेन इनिशिएटीव घेवंक जाय तो आमदारांक घेवंक जाय तो ताणें घेतलोच ना तो घेयना म्हणून तूं घेवपाक घेता आतां हांव फुडें सरता लोकांनी जर फाल्यां सपोर्ट केलो हांव फुडें सरतलो हांव करतलो उरिल्लो There were डेव्हलपमेंट speculation that you had also approached BJP for a party ticket. हांव खंयच्याच पक्षाक हांव एप्रोच जावना तेणी तुका आपयलो आमी तांचें चल्लां सगळें प्रत्येक कॅन्डिडेट जेन्ना आसता एलिजिबल लोकांक दिसता खंयच्या पक्षाक ते एकमेकाक एप्रोच जाता पण ती तिकेट घेतकच पक्ष आतां टीएमसीची तिकेट हांव घेता फाल्यां इलेक्शनाक लागलो तेन्नाच हांव पिक्चरान येतलो हांव आनी 4 पार्टी कडेन कोण मेळ्ळे म्हाका गेले वी हॅव गॉट फ्रेंड्स एवरीवेअर फाल्यां टीएमसी टिकेट दिना तूं पिक्चरान येवचो हांव आसतलो टीएमसी पक्षान भितर एकदां सरलो म्हणटकीर हांव पक्षा बरोबर आसा पक्षाक जाय तें डिसिजन घेवनी तिकेट मेळप हें सगळ्यां भितर जायना भितर वचून चान्स मेळटलो फुडाराक काम करपाक काय ना तें गरजेचें आसा तुम्ही एक मिनिट तुम्ही म्हणले हे फावटी लोक बदल पळयता मडगांव अशें म्हणटा दिगंबर कामत खंयच्याय पक्षान तो निवडून येवपाचें तेजे कडेन समज तेका कसो भशेन डिफीट करतले तुमी See, बदल जो आयज फक्त मडगांवच्या मतदारसंघात आख्या गोंयांत लोक बदल मागता आनी सांगपाचें म्हणजे एक प्रश्न जो कोण कास्ट गोंयकार आहा जे गोंयकाराक गोंयचो मोग आहा जे गोंयकाराक गोंयचो हुस्को आहा आज जो राजकारभार चलयता ते पळोवन म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार इज आस्किंग फॉर अ चेंज तेच भाशेन मडगांवच्या मतदारसंघात लोकांची अपेक्षा आहा लोकांचें स्वप्न आहा की मडगांव इज द कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोवा Margao is not just like any other city. So what the councillor is saying that has not happened. Margao is neglected and Margao is becoming more and more a hotbed city, which is paining. The people in and around Margao are very expecting very lot of development. So that is what is this. What is saying there has been match fixing. Yeah. You don't want me to talk today, but next time when I go to Margao, I will talk. Who brought a goal? Who is responsible for all this? That we will come when we go to Margao. Yeah. Today I welcome him and I wish him all the success. गणेशभाऊ तुम्ही म्हटलं की मारगाव डेव्हलपमेंट ना तुम्ही 2 टाइम्स चेअरमॅन आशिल्ले काउन्सिलर आशिल्ले तुम्ही दिगंबरा बरोबर काम करीत आशिल्ले इतली वर्सां दिगंबरा बरोबर तुम्ही लागीं आशिल्ले तुमकां कितें डेव्हलपमेंटाचें तुमचें कितें उलोवपच जावंक ना आनी आत्तां तुम्ही म्हणटा यू फायट अगेन्स्ट बीजेपी इफ इन फ्युचर दिगंबर बीजेपी नसलो किंवा काँग्रेसीन आसलो तुम्ही कशें करतले मागीर म्हजें मत अशें हांवें म्हणपाक फाटलें कारण हांव बीजेपी कडेन फायट करतलो म्हजें मन अजुनूय सांगता की तो बीजेपीन वतलो म्हणून म्हाका थंयच फायट करची पडटली हें एक म्हजें मत दुसरें तो जे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत म्हणटा कावन्सिलराचें ताका जी कामां करपाची आसता ताका एक लिमिटेशन आसता म्युन्सिपालिटी टोटल म्युन्सिपालिटीचो जर कितें डेव्हलपमेंट करतलो तर स्टेटांतल्यान पयशे येवचे पडटा आनी त्या कामाक आमदार बरोबर रावचे पडटा दो ही इज अ थंय असोसिएट मेंबर तो आमचो म्युन्सिपालिटीचो पूण एक पासून तो मिटींग पासून म्युन्सिपालिटीची अटेंड करना आमचो अजेंडाची एक कॉपी ताका वता एक अजून पर्यंत ताणें मिटींग अटेंड करना आतां हे 6 म्हयने जाले ना पयलीं हांवें ताका केन्ना पळोवना ही ताजी ड्युटी ती आमचे बरोबर बसून मिटींग अटेंड करपाची आनी आमकां फंड प्रोवायड करून दिवपाचें तो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तो 21 वर्सां मिनिस्टर आशिल्लो ही ताजी ड्युटी जाता की आमकां मॅक्झिमम म्युन्सिपालिटी ए क्लास म्युन्सिपालिटी फंड प्रोविजन करून डेव्हलपमेंट करून घेवपाचो तुम्ही इतले वगत कितें रावले ताका बरोबर डेव्हलप करना हांव कोणा बरोबर रावपाचो प्रश्न न्ही हांव आयच्या दिसा पासून खंयच्याच पक्षाचो मेंबर ना 28 There was news that you were very much annoyed because तुका chairperson करूंक नासलें. That may be. Why I should not be? केलेलो that you are capable of that post. Yeah, I 3 times हांव जेन्ना इलेक्ट जाता जेन्ना विजय सरदेसाय म्हाका सांगता तूं जा म्हणून आनी हो जर म्हाका जर आमदार जावन म्हाका विरोध करता म्हणजे हाका डेव्हलपमेंट म्हज्या हातांतल्यान हांवें केल्लें नाका ताका डेव्हलपमेंट नाका So तूं जाल्यार डेव्हलपमेंट जाता. हांव करता आशिल्लो प्रयत्न करूं जाय हांव तसो न्ही तूं जो मनीस ते बसता ताणें प्रयत्न करूं जाय
सो तुमची बॅटल आहा ही पॉलिटिकल आहा की डेव्हलपमेंटल आहा? आमची डेव्हलपमेंटा खातीर बॅटल आसा. पॉलिटिकल कितें आसा? काम जायना म्हणून तर हांव आमदाराक डिफीट करूंक सोदतां. पण म्हजी आतां जी फायट आसतली ती बीजेपी बरोबर, नॉट विथ MLA, सिटींग MLA बरोबर. Luisenberg, just one question is that how do you see this after an MLA now you have a councillor with TMC? ती गाडी चोयल्या गाडयेक 4 रोद आसताय आनी गाडी तर फुडें वतली जाल्यार 4 रोदां चलपा जाय आनी 4 रोद म्हणजे मुखार कावन्सिलर आहा कित्याक हे मतदारसंघात सिटी आहा. फाटली रोदां म्हणजे एक कास्तार एक आमदार. एक रोद तर पंक्चर जालें गाडी फुडें वचना तें सांगत तो तुमकां. उदरगतीची सुदरोवपाची गाडी फुडें वतली जाल्यार 4 रोद चलपा जाय. एक रोद पंक्चर जालें म्हणटा हांव नको तो सांगत जाल्यार सारकें आसतलें. लहू मामलेदारान रेजिग्नेशन दिल्ली. सो मेन रिजन सांगलें तुमकां. लो जॉइन जावपा खाता ना पूण There are five Thank you. leaders. Sir, there are 5 leaders who have resigned today from TMC. How do you look at it? Can you just comment on it? TMC is a movement. TMC has come out vertically high. TMC has got a mission, a vision, and we will go as per our mission and vision to bring a change and credible change in the state of Goa. So there सर there तुमच्या are- बशीतले थोडे there are- पॅसेंजर देवतात. आता मुवमेंट तुमची बस आणि बशीतले पॅसेंजर देवतात. लहू देवला आता कशे पळयता? So they have Some passengers' destination might have changed, so they they have will get down, but bus will go ahead. So they have charged that Vision there is no clear. local- If you have any doubts, you please take it from me. So they have charged that your all leadership is being controlled by West Bengal. It is not local leadership which is controlling the state. No, How do you look at it? what is your feeling? I am What is asking- your feeling? I don't have feelings. Those who are You- joining you today not- are from West Bengal. And- What is your feeling? Is there Administratively, you are any not- party you are in Goa right now which is attracting thousands and thousands of people from Goa, not from Bengal? MGP अलायन्स रिजन जाऊ शकतात. कितें? एमजीपी वांगडा अलायन्स झाले आणि तुमचे डॅमेज कंट्रोल सुरू झाले. कसे We तुम्ही may have lot of more alliances because we have got a mission, we have got a vision, and we have got So a that alliance work is to do. reason for low We will bring the new dawn. That's all. Then can you comment on it? आणि भितर आहेत ना. Welcome. Welcome to all of you. Doris? Why am I so clear? Welcome to all of you. Welcome. Very, very good. Derek sir, can you comment on this? Thank you. Low Mamledar's resignation? He doesn't know. Thank you. Yeah. आमकां कॅन्डिडेटा बरो घ्या मरे इंटरव्यू मशीन गन घालता मरे डाम करून